येवकार हा समृद्धा खणगावकर. सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स. केळिया खांडेपार महामार्गाचेर शेतकी बाय स्क्रॅपयार्डांतलो स्क्रॅप कोयर उडोवपी ट्रकांक खांडेपारच्या लोकांनी धरलो रंगे हात. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. केरिया खांडेपार महामार्गाचेर शेतकी बाय स्क्रॅपयार्डांतलो स्क्रॅप कोयर उडोवपी ट्रकाक खांडेपारच्या लोकांनी रंगे हात धरलो. ट्रक चालकाक थळाव्यांनी पुलिसांच्या सुवाधीन केला. पळयात पुराय बातमी. उक्त्या आणि रस्त्या कुशीक कोयर उडोवपी लोकां आड FIR दाखल करून कारवाई करपाचे उतर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हालींच दिला. थळाव्यांनी एका स्क्रॅप यार्डांतल्या ट्रक ड्रायव्हराक धरला, जो ट्रकात भरून हाडिल्लो स्क्रॅप केरिया खांडेपार हांगा रस्त्या कुशीच्या बायत उडयतालो. थळाव्यांनी ट्रक चालकाक धरून पुलिसांच्या सुवाधीन केलो. तुम्ही पळयता आसतले आमी सद्या हांगा केरियान आसा. ही बाय आसा हांगा. ह्या बायन भितरच्यान एक गाडी येता आणि गार्बेज डंप करता. तुम्ही पळयता आसतले. ए ओपन कर, ओपन कर. खंयच्यान हाडलेले? हाँ, किधर से लाया था? बॉन्डबाग से सर। बॉन्डबाग से। कौन बोला था डालने के लिए? इधर का पात्रम जो है ना सर, कुआं जिसका है ना, हाँ। वही बुलाए थे सर। और कुआं किसका है? क्या सर, अभी वो जो आ रहे हैं वो फोन किए हैं सर। हाँ, तो आ रहे हैं वो, उनसे बात कर लीजिएगा सर, इसमें क्या है। लेकिन ऐसा उड़ा सकते हैं तुम लोग? नहीं सर, ऐसे अनठिकाने हम लोग कैसे हाँ, उड़ा सकते हैं? और फिर तुम कुआं पर पारा प्लास्टिक से भरा मरे। खुला कर दिखा वो। पात्राम को बुलाया? हाँ सर, बुलाए। हाँ, बुलाओ बुलाओ. बुलाया उसको? हाँ सर, बुलाया। मैं बोला ना कि जब आए ना तो कैसे देगा। अब फुल वो प्लास्टिक भरलेलो आसा आणि वो प्लास्टिक हे हांगा बायन उडोवपाचें आसा. ऑलरेडी पळय कितलीशीच तेंच्यांनी बाय भरलेली आसा हांगा कचऱ्यान. हे पळय येवन हांगा बोंड भागांतलो कचरो डंप करताले. आमचो बाप जॉर्जी म्हणटा तो एक विजिलंट नागरीक आसा खांडेपारचो, त्याने हो ट्रक धरलेलो आसा. आज 12:30 वरांचेर म्हाका जॉर्जाचो फोन येयलो. तो फोनच्यान येतालो. येता सांगपाचें हांवें एक भितरच्यान एक गाडी येयल्या शक्ती स्क्रॅप यार्डाची, आनी ती हांगा स्क्रॅप यार्ड ह्या स्क्रॅप जी आहा पळय न्ही, ती हांगा बायन डंप करता. तेणी इमिजिएटली हाडयलें, स्टॉप केलें ताका आनी म्हाका कॉल केलो. मागीर येतकूच हांगा रवी प्रभू गावलो, जतीन पारकार गावलो आनी आमी आमचो फ्रेंड आहा, आमी हांगा सगळे जमले आनी जे वायट चलतालें तें आमी हाडयलें आनी इमिजिएटली पुलिसांक फोन मारलो. सद्या पुलीस येवन ताका ड्रायव्हराक घेवन गेल्ले आसा. आतां परिस्थिती जर पळयत न्ही गाडयेची, त्या गाडये कडेन डॉक्युमेंट कितें आसा अशें म्हाका दिसना. दुसरें बाय जर फिरयतलो जाल्यार WIT कडल्यान परमिशन घेवपा जाय. तेणें WIT कडल्यान परमिशन घेवना आनी पंचायती कडल्यानूय परमिशन घेवना. दुसरी गजाल, एक म्हयन्या पयलीं आमच्या सीएमान सांगलां की रस्त्या सायड जे कोण कचरो डंप करता तेजी आपूण FIR रजिस्टर करतलो, गाडी सीज करतलो. आतां आमी ऑलरेडी पुलिसाच्या स्वाधीन दिल्ली आसा गाडी, आनी गाडी सद्या पुलिसाच्या कस्टडीन आसा धरल्या आसा पुलीस आसा फाटल्यान. आनी सेकंडली ड्रायव्हराक घेवन गेल्लो आसा. आतां आमी अपेक्षा करता की सीएमान मोठ्यांतली मोठी कारवाई करची आनी दाखोवन दिवची की बाबा तुमची सगळीं उतरां खरी. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मिडियान दाखयले, PWDन केले. परत एक फावट मिडियाची ताक दिसून आयली. बोरी पुलावयल्या फोंडकुलांची अवतिकाय जाग्यार पडली. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी जे आसात ते बोरये पोलार आसात आनी बोरये पोलाचो जे खड्डे पडिल्ले ताचो आमी गोवा 365 3 दीस पयलीं न्यूज केल्लो आनी लोकांक दाखोवन दिल्लें की हो खड्डे कितले पडलेले आसात ते आनी पुलाची कंडिशन कशें आसा तें. हाजेर हो न्यूज पळोवन हाजे PWDन रोखडेंच एक्शन घेतलें. कन्सर्न मिनिस्टर आसा, जो आमदार आसा, ताणें बी हांगा लक्ष घालून हो बेगीचे बेगीन रिपेर करून घेतलो आनी लोकांक आतां सुसेग करून दिल्लो आसा. गोवा 365 हो जो न्यूज आसा 3 दीस पयलीं फ्लॅश केल्लो आनी ह्याचो इम्पॅक्ट म्हळ्यार हो रोड आहा तो रिपेर जाल्लो आसा. आयज जर तुमी वचून पळयशात विदीन 2 डेज आयज ते सगळे बोरयेचे पुलाचें काम जाल्लें आसा खड्ड्यांचें, आनी सर्फेसिंगाचें बी जें काम आसा
तेंय बी चालू आसा. तें ऑलमोस्ट 5 कोटीचें तें जातलें. आनी जशें आमी म्हणलां ते 30 मिटरांचेर जे आमचे गॅप आसात ते करपा खातीर आमकां क्लोजर जाय पडटलो. तो क्लोजर मेळ्ळो की इमिडिएटली तेंय काम जातलें. हांव थँक्यू म्हणटा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा की 2 दिसां भितर हें सगळें काम जाल्लें आसा आनी बोरये लोटलीच्या लोकांक सुरळीतपणान थंयच्यान वचपाक मेळटा. बातमेची फाटपुरवण केली म्हण आजी माजी सरपंचांनी मीडियाचे उपकार मानलेच. थळावो आमदार आणि WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकाराचेही उपकार मानले. तेच बरोबर नव्या पुलाची त्यांनी मागणी लावन दवरली. ऐकात मनुराय नायकाक. 2 दीस पयलीं जेन्ना आमकां हांगसर बोरी ब्रिजाचो सातत्यान प्रॉब्लेम जायत आसा आनी 2 दीस पयलीं 2-3 दीस पयलीं गोवा 365 कृष्णा नायक हे पंचायतीन येयले प्लस आमच्या फुड्यान येयले आनी तेणी आमचे विचार ब्रिजाचे संबंदीत जेन्ना विचारले तेन्ना आमी तांकां रोखडेच जे पुलाचो प्रॉब्लेम सांगलो आनी रिपेर टायम टू टायम करपाक जाय म्हणून सांगलें आनी ते प्रमाणे आमी जेन्ना आमचो शिरोडे मतदारसंघ आमदार आनी गोंयचो मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर हेणी तेजे दखल घेवन आज ते पॅचीस मारिल्ले आसा आनी रिपेर जाल्ले आसा. हांव त्या बद्दल आमचे आमदार आनी गोंयचे मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर ताबडतोब एक्शन घेवन तें काम केल्ले बद्दल हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तेच प्रमाणे हांव गोवा 365 कृष्णा नायक हांकांय बीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते सतत्यान तांकां चड एप्रिशिएट करता की बोरयान कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ते कृष्णा नायक धांवून येता आनी आमी जेन्ना जे प्रॉब्लेम आमदाराक सांगता आमदार आमचे ते फुलफील करता. त्या बद्दल परत एक सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी एकूच मागणी लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार जो ब्रीज हो वीक जाल्लो आसा ते आमकां सगळ्यांक खबर आहा पूण एकूच मागणी आमी परत सांगता की आमकां न्यू ब्रीज जाय. न्यू ब्रिजाची ताबडतोब गव्हर्मेंटान काम हातीन घेवपाक ऑलरेडी जाल्लें आसा. जाता तितले बेगीन हे काम सुरवात जावची आनी आमकां जे कितें हानी कसली जावची पयलीं ती तेजे पयलीं हो ब्रीज जावचो न्यू ब्रीज. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आणि सानिका नागवेकर. फर्मागुडी काल उमेश ह्या कोंकणी फिल्माचो प्रोमो रिलीज जालो. गुरू अँड असोसिएट्स प्रोडक्शनाचे हे फिल्म कोंकणी फीचर फिल्म वर्धन कामतीन बरयला आणि दिग्दर्शित केला. हे फिल्म एक आर्ट फिल्म आसा अशें कलाकार जॉन डिसेल्वान सांगला. पळयात. सगळे फाटी चड लायक मसाला फिल्म न्हू आनी आर्ट फिल्म सो कॉमेडीन तितली ना दितू तुगे भाशेन हें फिल्म सगळ्यांक आवडपाक जाय कित्याक ही एक आमी जेन्ना तें पळयताले उमेश म्हणून पळयता हांव मुश्तानी तो एक स्पोर्ट्स पर्सन आसता लायफान सांगता जायतो मनीस येयले सगळ्यांक टॅलंट आसता पूण तो टॅलंट एक एक फावट ते जाग्यार वना तेका ते आय मीन ती हायलायट दिना. ते उमेश चोयले उपरांत अशें दिसता की उमेशी न्हू म्हणजे लायफान जायला सांगता आसताय पण थोडे स्पोर्ट्स पर्सन जावं कोणूय येताय आनी जायतो करून मागीर थोडे भितर वचून तेगे जावं कितें एनीथींग लायक आर्टिस्ट जावं कितें वचून आसना अशें. सो ही एक तेसो काणी. उमेश हो फिल्म 2020 आमी बरयलो आनी जेन्ना आमी ज्या गांवांत हांव ज्या गांवांत रावता थंय ताचो जल्म जालो स्क्रिप्टीचो पूण ताच्या नंतर बरो ट्रिटमेंट तर ताच्या नंतर आमी 4-5 वर्सां विचार केलो की फिल्म कसो करप कितले बजेट्स आसतले वेदर टू गो विथ द फर्स्ट क्लास सेकेंड क्लास थर्ड क्लास. ताच्या उपरांत 4 वर्सां नंतर आमचे कडेन एक रायट टीम बिल्ड जाली आनी मागीर आमी अशें कशें डिसिजन घेतलें आतां आमी गुरू सराक अप्रोच जालो की अशी अशी स्टोरी आसा आनी सिन्स गुरू सर कम्स फ्रॉम स्पोर्ट्स बॅकग्रावंड ताकाय त्या फिल्मा बद्दल खूब ओड आशिल्ली आनी ताणें फर्स्ट मिटिंगेकूच म्हटलें की लेट्स डू इट. ताच्या उपरांत सगळी टीम बिल्ड जाली आनी मागीर थोडेशे ड्राफ्ट्स परत रिवायज जाले स्क्रिप्टीचे आनी 4-5 ड्राफ्ट उपरांत आमी डिसिजन घेतलें की द स्क्रिप्ट इज रेडी टू शूट आनी थंयच्यान हो सगळो प्रोसेस सुरवात जालो आनी आज 19 डिसेंबराक फिल्म शूट रॅपअप जालें. इट्स ऑन एडिट टेबल आनी रोखडेंच पळोवपाक मेळटा.
हे आमचे रिलीज गोंयांत जातले. थिएटर रिलीज जावच्या पयलीं वी आर प्लॅनिंग टू रिलीज इट फॉर फेस्टिवल्स. इंडियन फेस्टिवल्स तर आमी नक्कीच करतले, बट वी आर ऑल्सो ट्रायंग फॉर इंटरनॅशनल फेस्टिवल्स. ही एक अशी काणी आसा एक स्पोर्ट्समॅनाची आसा की ताणें करून तेतूंत एक स्पोर्ट्समॅनाक आज कितले स्ट्रगल करचें पडटा स्पोर्ट्सांक नॅशनल लेवलार घेवपाक, आनी तो ते जावना म्हणून एक ताका एक स्ट्रगलींग लायफ आसा ते आमी एक पिक्चराचे क्रिएट करून ते लोकां पर्यंत पावोवपाची हें केली. खूप आसता म्हणून स्टोरीचे कोण सारकी फायटर कोणाची स्टोरी आसतली अशें म्हणजे खंयचे गांवांत उमेश आसता अशें धरून हांव हें करतालो. तुका दिसता अशें उमेश जावचें काय जावचें न्ही? नाका जावचें न्ही. हे आमचे उमेश हे फिल्म आसा ही गोंयकाराची स्टोरी आसा आनी गोंयकारांनी ताका सगळ्यांनी हातभार लावचो आनी सगळ्यांनी ते थिएटर ते पळोवचें. आमी खूब तेजे फाटल्यान काम केलां, खूब इंडस्ट्रीन काम केलां, आमच्या आर्टिस्टांनी काम केलां. सगळे जे आर्टिस्ट आसात ते कलाकार जितले आसात ते गोंयचे आसात आनी एक स्टोरी अशी गोंयची आसा, एक स्ट्रगलींग स्टोरी आसा. लोकांनी गोंयांत फक्त एक अशें पयलां मुवीज की फक्त लव स्टोरी पळयता वा बार्स पळयता किंवा बिचीस पळयतात. हे आमी एकदम गांवांतल्यान एक भुरगो कसो वयर सरता, कितले स्ट्रगल करता आपल्या लायफ जगपाक, तेजे नंतर आमची स्टोरी अशें म्हणजे कलाकार घेवन वतात. त्या प्रमाणे तुमी ती पळोवची आनी सगळ्या लोकांनी गोंयचे ताका मदत करची. कारण आमचे गोंयचे पिक्चरां खुबशी कमी आसात आनी खूब सपोर्ट गोंयकारांचो ना. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन अपील करता की तेंच्यांनी स्टेटान पावचे, स्टेटान पळोवचें आनी आमकां सगळ्यांनी हातभार लावचे. सांग तुमचे जो आमी कांयच ना. ताच्या परस ताजो जो ट्रिटमेंट आशिल्लो तो बाकीच्या फिल्मा परस खूब वेगळो आशिल्लो. ताचेर संपूर्ण श्रेय वता वर्धन आनी आमचो गौरव, ज्या तरेन तांणी ह्या फिल्माक ट्रिटमेंट दिला. इट्स अमेझिंग. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजी जिमखाना मेंबर्स लीग 4.0 सर्तीत वांटो घेवपी 7 पंगडां मदलो एक पंगड डेम्पो चॅलेंजर्स पणजी जिमखानान घडोवन हाडिल्ल्या T20 सर्तीच्या 4थ्या हंगामा खातीर आपली अधिकृत जर्सी उक्तावण सुवाळो घडोवन हाडलो. या सुवाळ्यात डेम्पो चॅलेंजर्स मॅच जर्सी सोडल्यार पंगडाची प्रशिक्षण जर्सी आणि फॅन जर्सी हांचोय अनावरण जालो. डेम्पो चॅलेंजर्साची पयली मॅच 5 जानेवारीक दिसाच्या दुसऱ्या अर्दात प्रायोरिटी टायटन्स आड जातली. PGML 4.0 25 मॅचींचे खाशेलपण आसतले. तातूंत फायनल 16 फेब्रुवारीक जावपाची आसा. We've just finished the jersey launch, the unveiling of the jersey for PGML 4.0. We are going ahead with very open mind, very confident. The performance of Dempo Challengers has been very, very good so far in the last 3 editions of PGML. The first edition we lost the finals by meager 2 runs. The second edition we were winners in the finals, and the third edition we gave a great fight against our opponent, but again lost in the final. So 3 finals, 1 victory in the finals, I think is a great record. I appeal to all our supporters, our spectators, people from Panji and otherwise to come and support the team in large numbers. This is a great way to spend your Saturday and Sunday, and I wish my team all the best. We have got a great team, many youngsters in the squad this time, and I'm confident that the ethos of our club has been to play together with the unified spirit. We will put up a very, very brave fight. We are very, very privileged because we were given an opportunity to be associated with the Dempo Group as a title sponsor from the very first time, and it was actually a privilege given to us by Mr. Dempo. We are very thankful on this. I was once told that Mr. Dempo, the Dempo Group, they are Tatas of Goa, and I think they stand by each word which I've heard.
and it's what people in the market say, and I am very, very grateful that I am here sitting with them as one of their sponsors. We would like to thank the whole team that they've been doing really well, and we hope that we get the trophy this time. It's a privilege for us to be associated with one of Goa's oldest and most prominent business houses since the last 4 years. We wish the team the very best. We know the team will be victorious this year too and continue their winning streak. May this jersey bring you all the luck along with your hard work. All the best, Team Dempo Challengers. As Dempo Challengers are in finals for every time they play, and last 4 years they have been doing very nice, and once they have won, see, I'm from the steel industry, so be strong like a steel, as same time you be flexible like steel. So whenever we are doing the steel work, we have to bend it, so you need to bend yourself also. So once again I would say Vijay Bhava. गोवा 365 खातीर इर्शाद शेख, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. फुडल्या सप्तकात सुके हवामान आसतले. नितळ आनी सुकदिल्या मळबाचो अदमास आसा. तापमानात 1 ते 2 डिग्री सेल्सियस उणाव जातलो. कांय सुवातांनी थंड वारो गळटलो. हवामान विभागाचो अदमास. आयतारा नितळ मळब आनी दनपारा उष्ण हवामान आसतले. सुकी परिस्थिती कायम उरतली. सकाळी आनी सांज वेळा धुके आनी दव पडपाची शक्यताय आसा. कांय सुवातांनी थंड वारे घोळटले. तापमानात उणाव जावपाचो आसा, देखून थंडसाण पातळटली. आयतारचे चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 19 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. फुडलो सप्तक सुको, नितळ मळबाचो अदमास. सकाळी आनी सांजे धुके आनी दव. प्रवाशांक सादुरतायेचो सल्लो. आयतारचे तापमान 32 ते 19 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.